मॉन्सून वर्क्स इम्पॉर्टंट पिरियड आसा आनी प्री मॉन्सूनाची जी कामां आसा आनी स्टार्टींग विथ तुमकां सगळ्यांक खबर आसा डिसिल्टिंग वर्सान वर्सा जावपाची गरज आसा आनी ते दर वर्सा आमी घेता. पण ह्या वर्सा तुमकां एक वेगळे दोन प्रॉब्लेमॅटीक सिच्युएशन. फर्स्ट थिंग म्हणटकूच अंडरग्राउंड केबलिंग वर्क आनी ते जाल्या कारणान काम 50पेक्षा चड वाडलेलें आसा. आनी दुसरी गोष्ट आसा बिकॉज ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट जी आमी प्रोसिजर सुरवात करपाची आसली तितून सुद्दां ऑफिशियली जावपा खातीर मातसो जो स्ट्रेचिंग टायम जालो तितून खरेंच कमी टायमा भितर चड कामां आमकां करपाचे प्रसंग येयल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता टीम हॅज टेकन इट व्हेरी सिरियसली म्हणूनच काय जायना ECIन सुद्दां आमकां परमिशन घेवन डिसिल्टिंग गेल्या 8 दिसां पासून म्हाका दिसता टुडे इज द 9th डे वी हॅव स्टार्टेड विथ द डिसिल्टिंग वर्क इन द मार्केट. आनी म्हाका दिसता त्या वेळार जे कितें आमकां अडचणी मेळिल्ले आसा की थोडे बाबतीचे जे कितें टेक्निकली आमकां जे प्रॉब्लेम्स येयल्ले आसा आज आमची फूल टीम इन्क्लुडींग द इंजिनियर्स कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी जे अंडरग्राउंड केबलिंग वर्क केल्लें आसा ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट अलॉंग विथ माय मार्केट चेअरमॅन वायस चेअरपर्सन सगळ्यांक घेवन हांगासर सर्वे केल्ले आसा. इनचार्ज ऑफ दीस मार्केट एरिया सुपरवायझर हांगासर हे आसा आनी जे कितें प्रॉब्लेम जाल्ले आसा ताचो विचार केल्लो आसा ते हायलायट केल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता तातूंत तांकां ते एक जबाबदारी दिल्ली आसा की बेगींतल्यान बेगीन सायमल्टेनियसली डिसायड द डिसिल्टिंग दॅट वील बी कंप्लीटेड इन व्हेरी शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम. बाजारपेठेन सुद्दां एन्क्रोचमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात वाडलेलें आसा. तेजेर कितें हो एक नाक दाबल्या उपरांत तोंड उगडटा तसो हो प्रकार आसा. आयज सडनली तुमी विजीट दिल्यात मिडियांनी खूब हेचेर प्रकाश घातलेलो आसा. एन्क्रोचमेंट मोठ्या प्रमाणात वाडलेलें आसा. कितें म्हणटा तुमी? एन्क्रोचमेंटाची तुमी म्हणटा तथ्य आसा तितून. आतां सद्याचे हितून सिच्युएशनाक आसा एक जे प्रायोरिटी वर्क आमी जे घेतलेले आसा. आतां म्हाका दिसता काल आमचो इलेक्शनाक जितलो स्टाफ गेल्लो आसा तो काल हांगाच्या पावना फुडें डिसिल्टिंगाचो जो बर्निंग इश्यू आसा तो पयलीं आमी घेवन तो हाताळपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. एन्क्रोचमेंट इज ऑल्सो इन द पायपलायन आनी त्याचेर विचार विमर्श आमच्या मदीं जाल्लो आसा. तेचेर फुडलें एक्शन आनी कंटिन्युएशन कशें करपाचें हेचेर जावन तेचेर कार्यवाही बी केली वयता. एन्क्रोचमेंट ड्रायव्ह जो फाटल्या दिसांनी आहलो तो आतां खंय स्टॉप जालो तो कंटिन्यूस हो जातलो आफ्टर पिरियड ऑफ टायम. इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस आनी म्हाका दिसता ते खंड करपाचें आसा फक्त बिकॉज ऑफ द टायम लॅप्सीस अँड बिकॉज ऑफ द प्रायोरिटी बेसीस मे बी बिकॉज ऑफ द फाटी फुडें जावं शकता पण दॅट वील बी ऑल्सो विल बी डन. आज तुमी म्हापसा मार्केट जेन्ना विजीट करपाक गेल्ले तेन्ना फर्स्ट काम जे हे आसले अंडरग्राउंड केबलिंग आसले ते सद्या कंप्लीट जाल्ले आसा म्हापसा मार्केटान. कंप्लीट फूल जावंक ना कित्याक व्हडलो इश्यू आसा. मेन जेन्ना हांगासर ड्रेन्स आसा जे मोस्ट प्रॉबेबली एफेक्ट जावपाचे आसा तांकां आमी हातीन घेवन विथ द टेक्निकली अंडर सुपरविजन ऑफ द इंजिनियर्स आनी तांकां घेवन ते आमी जे वर्क स्टार्ट केल्ले आसा की जेणे करून जर पावस जरी येयलो तर इट वील बी नॉट दॅट विगरसली वील बी अफेक्टेड. आनी त्या पद्दतीन काम सुरू केल्लें आसा. तुमी पयला आसतलें फ्रॉम मेन रोड जे मेन आमचे जे ड्रेन्स आसा तेचेर सुद्दां काम आमी फुडें पर्यंत केल्लें आसा. म्हापसा बाजारा पर्यंत गेल्ले आसा आनी तेन्नाच जेन्ना थंयसर बायफिकेशन जाल्लें आसा आनी थंयसर जे प्रॉब्लेमेटीक सिच्युएशन जाल्लें आसा आनी कलेक्शन जे जाल्लें आसा तेचेर आतांच आमी सगळे सर्वे करून तेच्या प्रमाणे सुटाव करपाचो आमी आतां एक निर्णय घेतला. सो मनसुना पयलीं पुराय जातली कामां मनसुना पयलीं सगळीं कामां पुराय विचार तोच आसा. पण ज्या पद्दतीचे कामाचे अमावंट ऑफ वर्क क्वांटम म्हणटा पळय जो आसा आनी तितून वेळ कमी आसा तितून मॅक्झिमम आमच्या वाटेन आमी प्रयत्न घालून तो पूर्ण करपाचो डेफिनेटली आमचो प्रयत्न आसता. म्हणूनच आज ही टीम हांगासर येयल्ली आसा. हय खूब फाटी आमी म्हणटा की बेश्टे डिसिल्टिंग जावप आतां पण म्हाका दिसता ते इजिली जावन वयतले आसले. बट जेन्ना खंय तरी बरें करपा खातीर जे पार्ट ऑफ द डेव्हलपमेंट जेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंग फ्युचर इज व्हेरी सेफ अँड ब्रायट फॉर द म्हापसेकर्स. आनी म्हाका दिसता तेच्या खातीर ह्या वेळार जर तांकां मातसो त्रास सहन करचो पडलो तर म्हाका दिसता ब्रायट फ्युचर तेंच्यांनी मातशें हांगा सहन करपाची गरज आसा आनी आमकां साथ दिवपाची गरज आसा. आनी हो जो दुर्लो जाल्लो आसा ते जे कितें हांगासर काम जाल्लेलें आसा तेचें ते रिपेरींग वर्क जाल्लेलें आसा तितूनसून हो प्रश्न हो उद्भवतलोच. इट इज म्हणटा तशें सगळ्यांनी समजून घेवपा सारको विशय आसा. म्हाका दिसता तेचेर तेंच्यांनी आमकां साथ दिवची अशें तांकां हांव अपील करता. आनी जो पर्यंत तें काम चलता एका सायडीन तें हायलायट जाता जे जागना काम तेचेर हायलायट जाता. पण म्हाका तर अशें दिसता प्रांजळपणान म्युनिसिपालिटीचे हितूचो जे बर्निंग इश्यू आनी खूब अर्जंट इश्यू आसा तेचेर खरेंच हात घातलो आसा तेचेर फोकस खूब कमी केलो वयता. आनी म्हाका दिसता थंय जर विशय तुमी जर दाखयले जाल्यार एक वेळ आमकांय समाधान मेळटलें आमच्या टिमाकूय उर्बा येतली की जे काम केलें आसा. एखादो जर 4 कामां पद्दती खंयसर तर उरलेलो आसा तेचे हायलायट जावन निगेटिविटी चड म्हापसा म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीक चड येता अशें म्हाका तरी दिसता. गेल्या 2 म्हयन्या पासून हांव सर्वे करता. जी कामां जाल्ली आसा तेचेर विचार करचून तेचेर हायलायट करचे पेक्षा जी जागना तेचेर चड भर दिता आनी तो पॉयंट चड येता. डेफिनेटली वी आर टेकिंग इट पॉझिटिव्हली. जी जागना ती पायपलायन आसतली आनी फुडें ती पूर्णतेक व्हरपाचोय आमचो प्रयत्न आसतलो. तितून फूल टीम थंयसर काम करपाक आमची तयार आसा. थंयसर वचून आमचे स्टाफ पावचो नसो दॅट इज टू इन द इवनिंग टायम
जेव्हा आमची कोर कमिटी मिटींग चालू असते अबाउट द डिसिल्टिंग डिस्कशन चालू असते तेन्ना आमकां मेसेज येयला अशें हांगासर रॅन फिलिंग काम चालू आसा म्हाका दिसता अर्द्या वरा भितर आमचो स्टाफ थंय पावल्लो आसा ऑफिशियली प्रत्येकाचे रूल्स प्रोटोकॉल आसता त्या पद्दतीन तेंचे रिपोर्टिंग करून ते हे करप हायर ऑथॉरिटीक इन्फॉर्म करप महत्वाचें आसता आनी म्हाका दिसता खंयसर गय गेल्ली ना काल जेन्ना तांकां सांगलेलें आसा ते केल्लें आसा टेक्निकल स्टाफा कडसून इंजिनियर म्हाका दिसता लकीली काल इंजिनियर्स सगळे म्युनिसिपालिटीन आसलेले विथ देअर इन्स्ट्रक्शन जे गेल्ले आसा तेंच्यांनी थंयसर एक्शन घेतलेली आसा फूल डिटेल यू कॅन गेट इट फ्रॉम द टेक्निकल स्टाफ तुमकां तेचेर म्हायती तेचेर मेळूंक शकता तितून आमी दुर्लक्ष केलें हे एलिगेशन करप म्हणजे सामकें चुकीचें आसा मेन म्हणजे मार्केटाचे मनसून वर्क जे आसा डिसिल्टिंग त्या कामाचे आमी पाहणी करपाक येतले मेन म्हणजे कोड ऑफ कंडक्ट चेअरपर्सनान सांगले पण तेंच्यांनी मेळोन ही NOC जी आसा ती ऑलरेडी हाडलेली आसा आनी काम सुरू केल्लें आसा काम जर सुरू करूंक ना जाल्यारूय बोवाळ आसता आनी केलो जाल्यारूय बोवाळ आसता हे तुमी म्हाका दिसता मिडिया थ्रू पळयलां आसतलें पण बरें काम जावचें त्या खातीर आनी वीथ NOC जावची कारण केल्लें काम सुरू आनी NOC नासलें जाल्यारूय बोवाळ आसतलो आसलो पण तरी सुद्दां एक सारके रितीन जावचें रितसर जावचें म्हणून काम ऑलरेडी सुरू केलां वीथ NOC आनी बऱ्या तरेन काम सुरू जाल्लेलें आसा मार्केटाचो रिस्पॉन्सूय बरो आसा मेन म्हणजे शॉपकिपर्स आसा वेंडर्स आसा तेंचो रिस्पॉन्स बरो आसा मदीं मदीं खंयचे अडखळे येताले कारण अंडरग्रावंड केबलिंग चालू आसलें आनी ह्या कारणान खंय मदीं पायपलायनी गेले थंय ते गटर चॉकअप जाताले खंय ना खंय सो ते ओपन करतकूच जेन्ना आमच्या हेका कळ्ळें कॉन्ट्रॅक्टराक कळ्ळें मोरजकराक तेन्ना तेणी आमकां रिपोर्ट केलो ते हेचे प्रमाणे आमी चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन हांव अशें आमी मेळोन परत पळोवपाक गेले आतां कशें वेंडर्स ऑलरेडी बसलेले आसा आनी काम जें आसा तें सांजचें चालू जाता त्या टायमार आमी वेंडर्सांक आनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां तशेंच लायन जो कॉन्ट्रॅक्ट करपी आसलो अंडरग्रावंड तेकाय सांगलां यो सांजचो कारण ओपनिंग करून तें कळटलें भायरच्यान पळोवच्या पेक्षा प्रॅक्टिकली जेन्ना पळयता तेन्ना सारकें कळटलें कितें अडखळो आहा तो आनी त्या रितीन काम जें आसा तें सुरळीतपणे जातलें ओके